आम्ही टायम एंड अगेन सांगत आसा की हे सरकार म्हणटा ते क्रोनी कॅपिटलिस्टचे सरकार. बाब युरी आलेमॉन आतां सांगले की इलेक्शन जशें जालें लोकसभाचे तातूंत ही सेकंड गोंयकाराचेर ह्या सरकारान वाड केल्ली आसा. पयली केली ती इलेक्ट्रिसिटीची. जेन्ना जानेवारीन JERC कमिशन जेन्ना हांगा आयिल्लें, जेन्ना गोंय सरकार थंय प्रपोजल घालतालो वाड करपाचो, तेन्ना आमी थंय ऑब्जेक्ट करून सरकाराक सांगिल्लें की 1400 करोड रुपयाचे ड्यू आसा टुवर्ड्स इंडस्ट्री, टुवर्ड्स गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स आणि कमर्शियल, ते पयलीं रिकवर करा. दुसरे आमी एक सांगिल्लें की जे आज गोंयान होम स्टे म्हळ्यार जे बंगले लोक भाड्याक दिता, आज प्रत्येक विला दिसाक 80,000 1 लाख रुपयाक लोक भाड्याक दिता, पूण ताका मिटर आसा रेजिडेन्शियल मिटर. आमी सरकाराक सांगिल्लें क्रॅकडावन ऑन ऑल दीज हाऊजीस आणि ते रेजिडेन्शियल आहा ते कमर्शियल करा म्हणून. सो थंय आज जी पिलफ्रेज आसा ती म्हाका दिसता हे सरकार क्रोनी कॅपिटलिस्ट जे पयशेकार आसा ताका वाचोवपाचो प्रयत्न चल्ला. आनी हांव कित्याक म्हणटा, आज गोंय सरकारान डॉक्टर प्रमोद सावंतान पेट्रोलाचे वॅट वाडयला, पेट्रोल आनी डिझलाचेर. कालचो हांवें खंय तरी मिडियाचेर पळयला की थोडे इंडस्ट्रियलिस्ट वचून ताका मेळ्ळे आनी ताणें खंय कितें GSTचेर खंय कितें बाचाबाच केली आनी ही सॅड दॅट GST रेव्हेन्यू कशें वाडोवपाचें काय देंवोवपाचें कितें तरी हांवें रेड. ताजे आज ताणें गोंयकारांक एक गिफ्ट दिला, बिकॉज ते पळय कोण थंय इंडस्ट्रियलिस्ट दोन दिश्टी पडटा, तो एक धेपो आनी दुसरो वेदांता. अरे वो वेदांता म्हणटा तो चोर. हाणें सरकाराक अजुनी 500 करोड रुपया म्हाका दिसता टुवर्ड्स कोल सेस दिल्ले ना, जो विरोधी पक्ष फुडारी एवरी सेशनान विचारता. दुसरे तांणी मायनिंगाचे कितें तरी म्हाका दिसता 150 काय 170 करोड आमी इलेक्शना पयलीं काडिल्लो मुद्दो अजून फारीक केले ना. तांचे सोडटा आनी आज तूं लोकांचे 3 रुपया आनी तूं वॅट वाडयता. बट दीस शोज की हे सरकार फक्त अडानी, अंबानी, वेदांता हेचे पळय कोळसो हाडटात. हांकांच वाचोवपाक हे सरकार आसा आनी सामान्य बारीक गोंयकाराक काबार करपाक हे उठले.